कशें आहाय तुमी? बरी आहाय न्हू? आमी बी बरी आहाय. आयज हांव कोत्तां चिकन सारकें क्वीक. ओके, तो मसाला जाय जाल्यार आमगे चॅनलाचेर आहा आनी मेळना जाल्यार म्हाका सांगाय कमेंटा, हांव मागीर शेअर कोत्ता आनी कोपून. आनी शॅनॉन आहा हांव चोय संडे न्हू आयज, सो हो ब्लॉग मातशें लेट येतो मुगेलो. ओके, आतां स्टार्ट कोत्ता. इन्ग्रिडियंट्स दाखयता. लेट्स गेट स्टार्टेड. बाय. सो चिकन रेड करपा न्हू हांवें चिकन घेतलां, बरें वॉश केलां, ताका सॉल्ट लायलें आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायता, टोमॅटो पेस्ट आनी हेचो रेड मसाला म्हगेलो, तो रेड मसाला लायतले आनी वेजिटेबल्स हें कट केलां, आनियन, टोमॅटो, कॅप्सिकम, स्प्रिंग आनियन आनी करी लिव्स घातले. ओके, आनी न्हू हो काल्लो तोडो घायला हेका, सो एश कोन्न बरें मिक्स केलां, जिंजर गार्लीक, टोमॅटो पेस्ट आनी रेड मसाला घायला न्ही. तेका लायन हांव हाफ एन आवर एशें धुतलें, तेदो म्हळ्यार ते वेजी जाय ते फ्राय कोत्ता. चोय फ्रायंग पॅन दवरलां, बरें हीट कोत्ता, ऑयल घाता, चोय आनियन आनी करी लिव्स घायला, टोमॅटो आनी कॅप्सिकम घायला, ग्रीन चिलीज जाय जाल्यार घालपाच्यो, स्पायसी तुमकां कितू जाय ते चोय. ओके, चोय मागीर वेजीस जाले आनी हांव चिकन घातां तितून. अशें चिकन घायलां, ते 1 कप वॉटर, हेचे मसाला लागलो आसलो ना तेजें उदक घाता. आतां थोडी कोथमीर घेयल्या हांवें आनी ह्यो चिली 1 चिली घेयल्या. तुमकां कितू जाय ती तुम घालपाचें. आनी रेड मसाला रेसिपी म्हगे चॅनलाचेर आहा, तुमी चॅक करपा जाता. चोय खूब जायत येता, चोय जायत येयला, तितू चिली घाता, कोरिएंडर आनी स्प्रिंग आनियन. चोय चिलीज घायले, स्प्रिंग आनियन थोडो घाता, चोय बरो मिक्स कोत्ता. म्हाका हांव न्हू एश कोन्न कोत्ता, तुमी कितको कोत्ताय तें सांगल्या जाल्यार म्हाका कमेंटा. चोय डन. वयल्यान स्प्रिंकल कोत्ता विथ कोरिएंडर. ओके, फ्लेम ऑफ कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. चोय रेडी मुगेलें चिकन. ओके, ट्राय कोराय आनी सांगाय म्हाका तुमी कितको कोत्ताय तें. आनी तुमकां इफ इन केस मसाला रेसिपी जाय म्हाका कमेंटार सांगाय. आहा आनी कोण देखून दाखयता मागीर. ओके, टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू ऑल.